नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. ह्या फावट गोंय विधानसभेच्या हिवाळी अधिवेशना भितर एक अत्यंत महत्वाचो असो एक खाजगी ठराव येयल्लो. हो खाजगी ठराव आमदार क्रूज सिल्वा हांणी मांडलेलो आणि हो ठराव आसलो गोंयच्या खाजन शेतीच्या संदर्भात. आणि एक बरी गजाल ह्या खाजगी ठरावाच्या बाबतीत घडली ती म्हटल्यार रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात हांणी हो ठराव मानून घेतलो आणि 2 ते 3 म्हयन्या भितर गोंयांत खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड स्थापन करपाचो निर्णय हो सरकार घेतलो अशी घोशणाय ह्या खाजगी ठरावाच्या वेळार तांणी मांडली. गोंयची खाजन शेतीचो इतिहास आणि आताच्या संदर्भात खाजन शेतीची पुराय परिस्थिती ह्या विशयाचेर खासा अभ्यास केल्लेले आणि खाजन ह्या विशयाचेर सदांच वावुरपी रिसर्च करपी आणि हो विशय मुखेलपणान मांडपी रामराव वाघ आमच्या वांगडा आसात. हांव येवकार दिता रामराव वाघ आयच्या ह्या वार्तालापाक. येवकार तुमकां ह्या कार्यावळी. रामराव वाघ, क्रूज सिल्वाचो जो प्रायवेट मेंबर रेझोल्युशन आसलें खाजन शेतीचेर, तुम्ही पयलीं आम आदमी पार्टीन आसले आणि तुम्ही त्या वेळार ह्या विशयाचेर खुबसो अभ्यास केल्लो. ह्या पुराय जो खाजगी ठराव आसा तातूंत जे विषय क्रूज बाबान मांडल्या तातूंत तुमचोय वावर हो स्पश्टपणान दिसता. सो नेमको जो सरकारान डिसिजन घेतला की खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड स्थापन करपाचो म्हणून, त्या डिसिजना कडेन तुम्ही कशें पळयतात? हय, सगळ्यात पयलीं तुजें आमच्या गांवांत स्वागत. आता ज्या जाग्यार आमी उबे आसात हो जागो असो आसा की एका वटेच्यान डोंगरी, आतां तुमी जशे आयल्यात, एका सायडीच्यान नेवरा आसा, म्हणजे ही शेतां दिसता म्हज्या फाटल्यान, ती एक्चुली नेवरा खाजनाची शेतां आसा. आणि जर तूं दुसऱ्या सायडीन पळयत जाल्यार करमळेची खाजनातली शेतां आसा. म्हणजे एक अशा संगमाचेर आमी उबे आसात ज्या जाग्या वयल्यान आमी आमचें लायफ जें आसा, आमी ह्या गांवांतले शेतकार, आमची शेतां करमळे खाजना आसताली. हो रस्तो, हो जो ही जी वाट आसा, ही जी तार हांगसरली आशिल्ली थंयच्यान आमी वयताले आणि ल्हानपणाच्यान आमी सामके हांगसर, म्हणजे आमचे सगळें हांगाच घडलां अशें आसा. आणि ह्या जाग्यार रावन जेन्ना आमी उलयतात खाजना बद्दल, तेन्ना ह्या फावट एसेंब्लीन जो ठराव श्री क्रूज सिल्वा हांणी हाडलो आणि खाजनाच्या बाबतींत रिवायवल करपा लागून जे कितें कायदे चेंज करपा जाय वा बाकीचे प्रोसिजर चेंज करपा जाय, हाचेर तो जेन्ना उलयलो, ताजे फाटल्यान म्हाजे बरोबरूच ताजोय खूब अभ्यास आशिल्लो. फाटलीं 4 वर्सां एसेंब्लीन ताणें सातत्यान कितलेशेच फावटी खाजनाचेर प्रश्न विचारल्यात आख्खे गोंयच्या. आणि ताजे वयल्यान ती जी स्टडी आशिल्ली, ती स्टडीचो वापर करून आनी बाकीचे जे घडणुको ज्यो आमी पळयतात दोळ्यांनी, वा ताका जे कोण टॅनंट असोसिएशनाचे खूब लोक मेळ्ळे, सांतिस्तेवातले मेळ्ळ्या, नेवरेचे मेळ्ळ्या आनी खंयचे मेळ्ळ्या, तांच्या मार्फत मागीर हो रिझोल्युशन ताणें जो एसेंब्लीचेर दवरलो, निमणे दिसा तो जेन्ना विचारान आयलो, म्हाका एक बरें दिसलें. पयले प्रथम म्हटल्यार ताजें अभिनंदन करपा जाय बाब क्रूज सिल्वाचे, तो वेळीचो आमदार. दुसरें म्हटल्यार कटींग अक्रॉस पार्टी लायन चडशे सगळे आमदार त्या ठरावाच्या समर्थनात उरलेले. आणि त्याच बरोबर चीफ मिनिस्टरूय उलयलो आणि रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय उलयलो. आणि तेजे मागीर तो जो लास्ट मागीर जो एक सार आयलो तो म्हणजे खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड ते स्थापन 2 म्हयन्या भितर करतले. आतां हातून ही एक गोष्ट बरी जाली, पूण हो प्रश्न फाटले 4-5 वर्सांत न्ही, कितलीशींच वर्सां एसेंब्लीन परत येता. खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड जावपाचो खूब तेंप आशिल्लो, अजून तो जायना. खंय तरी तेजे ड्राफ्ट सुद्दां आसा, तो जायना. आणि बाकीचे खूब प्रॉब्लेम्स आसा जे एक्चुअली सॉल्व करपा जाय. सो म्हाका खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड जातलो वा जावं जायो हितून कांयच येना, पूण आतां अर्जंट खूब गोश्टी दुरुस्त करपाच्यो आसा ज्यो विदावट बोर्ड जावपाक शकता, त्यो सरकारान पयलीं घेवपा जाय. कित्याक तूं आतां हांगा उबो रावन ह्या खाजनाची कितें परिस्थिती आसली पळयल्या, तुवूय ह्याच वातावरणान वाडलेलो मनीस, म्हणजे खाजन वा असले. पूण आज ही जी परिस्थिती जी तूं पळयता, म्हणजे हांगा ग्रीनरी दिसता, पूण ती ग्रीनरी कसली जी शेताची आसपाक जाय ती ना हांगा. ही सगळी मँग्रोव्ज जे वाडल्यात आणि मँग्रोव्ज जे शेतान वाडल्यात, जे बांदार आशिल्ले मँग्रोव्ज आज शेतान पावले, तेजे फाटल्यान कारणां कितलीशीं आसात, ती आमी कशी परत पुर्ववताचेर हाडपाक जाय. हो म्हाका दिसता सगळ्यांत मोठो हुस्को आसा. खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड जाता तेन्ना जावं न्ही, पूण जाता जाल्यार जाता तितके शक्य तितके बेगीन खूब गोश्टी करपाच्यो आसा, त्यो म्हाका मुखार व्हरपाचें आसा. म्हाका दिसता रामराव बाब, एक गजाल म्हणजे आता सध्या इनाफ इज इनाफ जेन्ना आंदोलन सुरू जालां, तुम्ही पळयलां गोंय सांबाळपाची उलो मारला. आता
विशय असो की गोंय जर आमी सांबाळटलो जाल्यार खाजन ही गोंयची वळख. खाजन ही संकल्पना मुळात गोंयांतूच हय, आसा. हय. 3,500 वर्सां हय. पयलींचो इतिहास ह्या खाजन जमनीक आसा. आणि खऱ्या अर्थान जे डिस्ट्रक्शन आमी ऑलरेडी केलें, ऑलरेडी जालें डिस्ट्रक्शन बियॉन्ड करेक्शन, हय. ते जर आमी आतां भरून काडटलो तेका पर्याय म्हणटात तो रिवायवल ऑफ दीस खाजन. जर ही खाजन रिवायवल जर जायत जाल्यार ते डिस्ट्रक्शन आमी कांय प्रमाणान ते डिस्ट्रक्शन आमी सारकें. सस्टेन करपाक शकतात. सारकें. आता म्हाका एक सांगा की खाजन शेतीचे रिवायवल जो विशय आसा हय. हो खूप क्लिश्ट आणि किचकट असो आता विषय जाल्लो आसा. कारण तातूंत एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट येयले, तातूंत रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट येयले, तातूंत क्लायमेट चेंज डिपार्टमेंट येयले, तातूंत वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट येयले. म्हणजे सगळी लँड रेव्हेन्यू कोड येयलो, एग्रीकल्चरल टेनन्सी येयली. हय. ह्यो सगळे विशय म्हणटात ते ह्या खाजन लँडांक सारकें. हे जाता, रिलेट जातात. हय. हय. आता रिवायवलाचो आता हांगाच जेन्ना ह्या तुमच्या डोंगरी वाठारांत जेन्ना आमी आता मातशे फिरले, हे जर पळय जाल्यार हे पळयल्या उपरांत हे आणि रिवायवल म्हणजे चमत्कार घडचो पडटलो. हय. असो चमत्कार जर घडलो जाल्यार गोंयूय राखून उरतले, गोंयूय टिकतले. हो चमत्कार प्रॅक्टिकली घडपाक शकता. म्हाका तरी विश्वास आसा. कित्याक पळय आतां जरी आमी हांगा ह्या वेळार उबे रावन हें अशें पळयता की सगळी परिस्थिती, ही परिस्थिती गेले 25-30 वर्सां. आणि ही परिस्थिती जाली कशी? इट इज नॉट नेचर मेड, इट इज मॅन मेड. मनशांनी केल्या. आणि जर ती मनशांनी केल्या आणि आमचें नेचर कशें आसा, नेचर खूब घाव सोंसता पूण इट कॅन कम बॅक ऑन इट्स ओन. आमी जर बरे भाशेन जर तेजेर उपाय योजना केल्यो जाल्यार एखादे वेळ हे नेचर परत आसा तशें आमकां मेळपाक शकता. आनी 3,500 वर्सां पयलींची जी ही पद्दत आसा ती रिवाय करपाक आमी शकता. ताका लागून प्रायोरिटायज कामां करपा जाय. म्हणजे प्रायोरिटी कित्याक आसा आज? आतां ह्यो सगळ्यो मँग्रोव्ज हांगा कित्याक दिसता? आतां समजा हांवें म्हटलें शेतकार, अरे बाबा तूं आतां शेत कित्याक लायना? तो म्हणटलो आपूण शेतान पांय घालपाक मेळना. पांय कित्याक घालपाक मेळना? शेतान उदक जालां, उदक जावन उदक येता भायर सरता, ताका लागून मँग्रोव्ज जाल्या. मँग्रोव्ज मरतले जाल्यार कितें करपाचें? ते मारूंकूय मेळना एकाद व्हडले जातकूच. इट इज अ क्रायम. सो ते कित्याक उदक कित्याक आयलां? उदक कित्याक आयलां? बांद सारके ना, मानसो सारके ना. मानसो आनी बांद सारके कित्याक ना? म्हणजे आमी जर मूळ कारणा कडेन गेले जाल्यार तेंची दुरुस्ती आनी देखभाल जायना. वा ते मॅन मेड कोण तरी मुद्दम ते मोडून घालता. ते मुद्दम कित्याक मोडून घालता? मुद्दम कोणाक तरी नुस्त्याची हेजी तेजी आस आसा. तो चड नुस्तें पोसोवपा खातीर, चड सुंगटां जावपा खातीर शेतांनी उदक घेवपा लागलो, मानशाची दारां मोडपा लागले, मानशाची दारां उगडे दवरपा लागले, बांद फोडपा लागले. अशें करून ही शेतान उदक जालें आनी शेवट मानसोय मोडल्यो, बांदूय मोडले आनी आतां शेतांय करपाक मेळना. आतां जर तूं ही जी मँग्रोव्ज दिसता म्हाज्या दोळ्यां तेजे लास्ट जर वचत कुंभारजो कॅनल जो आसा बाणस्तारीच्या, आख्खो हो बांद इज डिस्ट्रॉयड. बांदूच ना, अस्तित्वांत ना. 14.5 किलोमीटर बांद. म्हणजे हांवें पयर आमी जेन्ना एसेंब्लीन LAQ घातलो आनी त्या प्रत्येक बांदाची लेंथ विचारली आनी तो आसा काय ना. हे सगळे करमळी खाजनाचे जे बांद आसात, ऑलमोस्ट 5 व्हडली जी शेताची आसा टेनंट असून, एकूय बांद अस्तित्वांत ना, मानसो अस्तित्वांत ना, तेंच्यो पावणेय जायना. आनी तेजी टोटल लेंथ हांवें कावंट केली, टोटल मारली 14.5. ती रिपेर करपाक जें प्रपोजल सरकारान घातलां तेका आतां 10 वर्स जालीं. परत तें खंय तरी वयता, परत येता, एस्टिमेटा वयता, येता, टेंडर जाता, परत रिटेंडर जाता, खंय तरी गोवा वर्क्स एप्रुवल बोर्डा वयता आनी कितें जाता. एक्शन ग्रावंडार कांय जायना. म्हणजे ते बांद बांदपाचें कोणूच घेयना. म्हणजे एक तर सरकाराक विल पावर ना. फंडाचो इश्यू एखादो जावपाक शकता. आतां हांवें टोटल मारली जर ते 4 जी कितें टेंडर पेंडींग आसा तेका 88 करोड जाय. म्हाज्या हिसपान एका 200 कोटी जाय. म्हणजे पळय हांव वाडोवन दाखयना. तितून जो इशय आसा म्हणजे जो क्रुजानूय आपल्या हितून घेतला की आपल्या रिझोल्युशनान ताणें मांडलो प्रखरपणे की आयज हे जे एस्टिमेट जे बांदाचे करता ते एस्टिमेट आर बेस्ड ऑन GSR, जे शेड्यूल ऑफ रेट्स आसता, गोवा शेड्यूल ऑफ रेट. ही रेट आसा ती PWDची. आतां PWDची रेट आसा ती रेट जेन्ना शेताच्या कामाक, खारे उदकाच्या कामाक लागता, ती त्या रेटीन हें काम करूंकूच शक्य जायना. हांगा इतकें डिफिकल्ट जाता पयलीं मॅनपावर हाडपाक, मागीर सामान हाडपाक, ते खारे उदकान काम करपाक जाय, ताका एडिशनल टेक्नॉलॉजी लागता. आनी एक तर ती टेक्नॉलॉजी एक्चुअली बरी न्ही, तो विशय वेगळो. हांगा एक्चुअली कॉन्क्रिटाचे बांद आसपाक जायना, पूण सरकार टेंडर तसले करता, ट्रेडिशनल करिना, तोवूय विशय आसा. पूण ते जे पळय एस्टिमेट करता, समजा तांणी जर 5 लाख म्हणून सांगले
जाल्यार एक्च्युअल त्या बांदाचो कॉस्ट 10 लाख जाता. बरोबर बरोबर. एटलीस्ट 8 लाख सँक्शन करा, तेवूय करिना. हम्म. सो टेंडर म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर घेयना, घेतलो जाल्यार तो सबस्टँडर्ड काम करतलो, हय, हय. ते परत मोडटा. हम्म. सो एक मेन आमी ताका लागून त्या वेळार जी सुचोवणी केल्ली की GSR रेट आसा ते तुमी वाडयात. आतां तुमी जर PWचो रेट जर एडॉप्ट केला आनी तुमकां दुसरो आनी करपाक मेळना जाल्यार यू से डबल द रेट ऑफ GSR विल बी गिवन फॉर खाजन वर्क्स. अशें करात. बरोबर. आतां तुमी GSIDC आतां मुद्दम तुमकां GSIDC नांव काडटा, गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर, तांचो म्हाका रेट वेगळो आसा. ते जे काम करता ते हायर रेटीन करता. आनी आतां हो जो पूल आमी ज्या जाग्यार उबे आसा हय, हय. हो पूल GSIDCन बांदला. हम्म. आमी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट म्हटलें, वॉटर रिसोर्स म्हटलें, हें म्हटलें, पूण GSIDC हांगा काम कितें? बरोबर. तेणी हो पूल कित्याक बांदलो? हम्म. तांकां पुलाचे म्हणजे खाजनाचे जर टॅक्नॉलॉजी खबरूच नाशिल्ली. हम्म. तेणी हो जो पूल बांदला तो सुमार 20 कोटी हम्म. 2 फेजींनी बांदले. हो हम्म. तुम्ही जाणा खूब पयलीं हें प्रकरण हय, हय, गाजलें हय. जेन्ना 2012चे इलेक्शनाक म्हजो भाव उबो रावलो त्या वेळार ताणें हो जगामुखार हाडलो एक अजब असो पूल की जाका एप्रोच रोडूच नाशिल्लो. त्या वेळार हें मोठें प्रकरण गाजलें. मागीर कांय वर्सांनी ताका एप्रोच रोड जाल्यात. पूण तुवें पळयला स्वता आतां येवन तूं एप्रोच रोडान हांगा आयलो, फुडें जर तो जो शेतान वचपाचो वाट आसा, म्हणजे पूल कित्याक बांदला हो? शेतान वचपा खातीर. शेतान वचपा खातीर थंय कितें आसा? थंय एक तर शेतां ना, पूण हो पूल सुद्दां खंयच तेंकना. पुलाक वयरूच आडवण घालून बंद केला. सो बांदून कोणाचो फायदो जालो? आमी आतां हांगसरल्यान थंय गेले म्हणून आमी शेतान वचपाक शकना, शेताचें काम करूं शकना. एकाद वेळ फुडें जेन्ना शेतां सारकी जातली तेन्ना हो पूल कामां येतलो हें आर्ग्युमेंट आसा. पूण ते पयलीं प्रायोरिटी कितें आशिल्ली? जसो हांव म्हणटा तसो प्रायोरिटी आशिल्ली बांदपाचें. ह्याच 20 कोटींनी एक थंयचो बांद जातालो. गव्हर्मेंट असले कितलेशेच कोट्याचे प्रोजेक्ट आनी इव्हेंट करता. पयर हांवें पळयला एका इव्हेंटाक 17 कोटी सुमार फक्त स्टेज आनी इव्हेंट मॅनेजमेंटाक गेल्या. पर्पल फेस्ट असेंब्लीचा स्पेशल आसा. 21 कोटींतले 17 कोटी फक्त इव्हेंट. त्या 17 कोटींनी हांगा 2-3 बांद जाता. सो प्रायोरिटी खंय उरली गव्हर्मेंटाची? हांगसरले बांद जर तुमी बांदले, जशें नेवरा तुमी बांद बांदल्या, नेवरा 8 कोटी मोडून एक 4 वर्सांनी बांद बांदल्या. तेन्ना आमी तेजें सुपरविजन केलां आनी ते बांदून घेतले. तेवूय बी परत ताका मेंटेनन्स जाय. आज नेवरा खाजनाचो जो टेनंट असोसिएशनाचो चेअरमन आसा तो बावडो परतो मामलेदाराक लेटर करता की हे बांद मोडल्या, आपलो एस्टिमेट आसा 3 लाखाचो, जाल्यार मामलेदार ताका सँक्शन करता बेस्ड ऑन सॉयल कन्झर्वेशनाचो 1.5 लाखाचो. तो म्हणटा हो GSR आपूण तुका आनी दिवपाक शकना. लाकडाचो रेट, माट्टीचो रेट जेन्ना ते मानशाचो धरतात तो रेट जो गव्हर्मेंट धरता आनी एक्च्युअल सॉमिला रेट आसा तो डिफरंट. हांवें पयर त्या चेअरमॅना कडेन लेटर पयलें जेणे तेचें काम केलां, जो चारी म्हणून बावडो, म्हणजे थोडेच लोक आसा ते मानशाचें काम करतात. तो अक्षरशः म्हणटा आपल्याक हे तुमचें आनी काम आपूण केन्नाच करना, तुमी आपल्याक कितलेशेच पयशे दिवपाचे. आतां गुन्यांव कोणाचो? त्या असोसिएशनाचो, चेअरमनाचो, गव्हर्मेंटाचो, मामलेदाराचो, कोणाचो? आनी शेवट काम जायना. ताका लागून कितलींशींच कामां पेंडींग उरल्या आनी हें गोंयान सगळ्या आख्ख्या गोंयान घडटा. सो हांव कितें म्हणटा की हें सगळें सारकें करपाक जाता. पयलीं भायले जे बांद आसा, जे प्रोटेक्टेड बांद जे गव्हर्मेंट म्हणटा, प्रोटेक्टेड बांदाचो अर्थ कितें? तुमी जर ताका प्रोटेक्शन दिवना जाल्यार तुमी कित्याक प्रोटेक्टेड म्हटल्यार नोटिफायड आहा ते गॅझेटान प्रोटेक्टेड म्हणून. आता प्रश्न कसो आसा, तुमी आता हो सविस्तर माहिती दिलीच की कशा पद्दतीन खाजनाचें चक्रव्यूह जाल्लो आहा खाजनाचो. आता रामराव बाब, आमी जर खरोच सिरियसली जर विचार करीत जाल्यार खाजन शेती करपाच्या संदर्भातली एक टिपिकल एक ताका पद्दत आसा आणि ती पद्दत आमचे जाणटे त्या पद्दतीन ती शेती करताले. आयच्या घडयेक आता आमच्याच पिढीन हांव खाजनान काम करून येयल्लो मनीस, पूण आमच्या भुरग्यांक खाजन म्हणजे कितें तें आतां खबर नासतली. ही जाली परिस्थिती. तर हेच्या फुडें नवी पिढी ह्या शेतान देंवप तर शक्यच ना. आता आमी जर रिवायवल करपाचें चिंतलो खाजन शेतीचो जाल्यार ते रिवायवल करून त्या शेतान काम करतलो कोण? हो जालो एक प्रश्न. आता अशी नजर जेन्ना मारली, अशी नजर मारतकूच मुंबय सारख्या वाठारांत जर वचात, वाशी नाजाल्यार बाकी कडेन, जाल्यार हीच परिस्थिती दिसता. आणि ह्याच अशाच परिस्थितीन थंय व्हडले व्हडले टॉवर उबे जाल्ले. दुसरी गजाल तुमी जशें म्हटलें खूब इम्पॉर्टंट विशय की ही शेतां पडींग उरल्या कारणान हांगासर व्हडा प्रमाणात मॅनग्रोव्ज जाले. आणि फॉरेस्ट मिनिस्टरान उगड स्टेटमेंट केल्लो आसा की आपूण मॅनग्रोव्ज एरिया नोटिफाय करतलो म्हणून. हे जर गुगलाचेर पळयत जाल्यार हे सगळे मॅनग्रोव्ज एरिया. आता हे जर मॅनग्रोव्ज एरिया म्हणून नोटिफाय जाले जाल्यार फाल्यां रिवायवल सोडून दी, खंयच्या कोणाक एक मॅनग्रोव कापपाक सुद्दां मेळचो ना. हो सगळो गोंधळ, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कन्फ्युजन,
इच्छा शक्ती कोणाचीच ना हे सगळ्यो गजाली करपाक. हे सगळे आतां मेरेन ही खाजनां हय ह्या असल्या परिस्थिती खातीर उरल्यात. हय म्हणून जेन्ना बाकीच्यो जमनी सोंपतल्यो तेन्ना बिल्डरांच्यो नजरो ह्या खाजन जमिनीचेर ऑटोमॅटीक पडटल्यो. ह्या परिस्थितीन म्हणजे म्हाका दिसता गोंय राखपाचो लास्ट चान्स म्हणटात तो आमकां ह्यो खाजन रिवायवल. हय सो हें खरेंच शक्य जावं शकता. आमकांय तोच हुस्को आसा. आज ही जी एक गोंयान 18,000 हेक्टर खाजन जमीन आशिल्ली केन्ना तरी सरकार दरबार, आमी मुद्दम प्रश्नूय विचारून पळयले कितली आसा. सरकारा कडेन कांयच म्हायती ना, मॅपींग सुद्दां ना की कितली खाजन जमीन आसा ती. ओके. आतां घडये एकादवे 10,000 बी आसतली, कित्याक खूब प्रोजेक्टान गेल्या, आनी खंय गेल्या, लँड फिलिंग गेल्या. सरकार म्हणटा आमी कन्वर्जन बी करूं ना, पूण जर तूं प्रत्यक्षान जर तूं खाजन शेतांनी वचत जाल्यार कितल्योश्योच जागा खाजनांतल्यो नश्ट जाल्या आनी त्यो वेगळ्योच रुपांतर जाला. लिगल ना म्हणटा ते, पूण त्यो इलिगल आसात, पूण खाजन नश्ट जाला. आतां जेन्ना आमी पारंपारीक जेन्ना शेती करताले, म्हणजे कम स्लोली टू ऑल युअर क्वेश्चन, पारंपारीक जी शेती करताली ती पद्दत यूथ एक्सेप्ट करपाना अशें आमचें अनुमान आसा अशें आमी म्हणटात. पूण ताका खंय तरी एक 2 गोश्टी आसात. एक तंत्रज्ञानाची जोड दिवपाक जाय, दुसरी ताका सप्लिमेंटरी इन्कमाची जोड दिवपाक जाय. आमी हो प्रयत्न हांगा सुद्दां केला. ह्याच खाजनान आमी एक दीस इको टुरिझम, खाजन इको टुरिझमाचो एक दीस पायलट प्रोजेक्ट केलो. मोठे मोठे डायरेक्टरांक, ऑफिसरांक, जे प्रेसाक आपयले, आमच्या बरोबर ते हांगा दिसभर रावले, हांगाच जेवले, हांगाच रांदले, हांगाच नुस्तें धरून, हांगसरलेच नुस्तें धरून आमी तांणी सगळ्यांनी खाले आनी तांकां दिसले आनी बोटिंग बी केली. आनी भारी, दिस इज द बेस्ट वे ऑफ म्हणजे लर्न विथ नेचर. आनी इतके सुंदर तांकां सगळ्यांक दिसले. सो तो एक आमी तसो चिंतलेलो कन्सेप्ट कितें, जर कोण शेती करता ताच्या बरोबर हे जर ताका दीत आनी ह्या सगळ्या कम्युनिटी फार्मिंग ही सगळी लोकांची सामुदायिक शेती, तांकां सगळ्यांक हेचो फायदो जर दीत, हे जे टुरिझम जाता ताच्या बरोबर विच इज सस्टेनेबल, कांयच डिस्ट्रॉय करनासतना, इन्क्लुडींग लायट सुद्दां हांगा सोलर घालपाच्यो, कांयच करप ना अशें चिंतलेलें आमी. सगळें बायो टॉयलेट्स बी तशें. सो तो प्रोजेक्ट आसता. आनी तंत्रज्ञान जे दुसरें आसा, तंत्रज्ञानान आज कितें जालां, इवन एग्रीकल्चर त्याच हितूनय आमी उलयले, ते क्रूज बाब उलयलो की मशिनरी गव्हर्मेंटा कडेन जी जाय खाजन शेतीक ती ना. एक जर ट्रॅक्टर सादे शेतांतलो आसा तो ट्रॅक्टर हांगा चलना, ताका केज व्हील ट्रॅक्टर जाय. आमी कितले ते विचारता, गव्हर्मेंट घेयना. तो जर आसलो सुद्दां, गव्हर्मेंटाचो जो स्टाफ आसता वा ड्रायव्हर आसता, ताका ते खाजन शेतान वचपाक इतले पयस तो घेवन, वाटो सद्या मोठो विशय जाला, वाटो सद्या नश्ट जाल्यात खाजन शेतां वचपाच्यो. आनी तो विशय आसा. लेबर तसो मेळना. पूण आतां आयज सगळी मशिनरी आसा. ड्रोन बेस तुका हे करपाक मेळटा, पेरणी करपाक मेळटा ड्रोनांतल्यान. तुका हार्वेस्टर आसा, तुका ट्रान्सप्लांटर आसा, खंय तरी ती रोंपे रोवन थंय व्हरून ते मशिनान लावपाक मेळटा. हे आनीक दुसरे रिफॉर्म्स मेन ते हांव मागीर येता लास्ट. पूण टॅक्नोलॉजी आसा, सप्लिमेंटरी हें करपाक जाता जाल्यार खाजन शेती रिवाय करपाक जाता. जो आतां गव्हर्मेंट रावलो कित्याक, जशें आमचे आतां दोंगर ऑलमोस्ट सगळे काबार, थंय मागीर तेच म्हणटा न्ही काय ना, आमी थंय हें करतात, डेव्हलपमेंट करता, विकास करता. आतां फुडली नजर खाजनाचेर येतली. आनी ते म्हणटले मागीर हे इतले आसा एरिया, आमी व्हडली डेव्हलपमेंट करुया, हांगा सगळी कॉलनी करुया, मेगा सिटी करपाक जाता, हांगा फूल जाय ते प्लॅन करुया, अशें जावपाक शकता. आनी सरकाराची म्हाका दिसता तीच ते सरकार तसलीच वाट पळयता. सो हेका लागून लोकांचो, आतां तुवें म्हजो इनफ इज इनफ वा खंयचे जे मुवमेंट आयज चल्ल्यात त्याचो लोकसहभाग आनी प्रेशर ऑफ विलेज कम्युनिटीज जावपाक जाय. आयज आमचे शेतकार विखुरलेले आसात, कोणूच कोणाक वळखना आता कोण शेत करतालो, म्हजें शेत खंय आसता हांव म्हाका दाखोवपाक मेळना. पूण शेतकारूय मेळनात कित्याक ते सगळे एक्सपायर जाले. सो टेनंट रजिस्टर जे आसात थंय जे रोलर टेनंट आसा ते कोणूच टेनंट आज चडशे हयात ना. हँडफूल लोक असतात ते टेनंट असोसिएशन चलयतात, ते आपले जाय ते करता. डेमोक्रेटीक जर प्रोसेस टेनंट असोसिएशन हाडपा जाय आनी माणसाचे पावणे सारके करपा जाय, कित्याक खूब प्रॉब्लेम थंयच्यान सुरू जाता, जाल्यार थंय चड लोक जाय, थंय असोसिएशन जाय. सो हे रिफॉर्म त्या दिसा क्रूज बाबाचे रिझोल्युशन आसा, आमी तेजो पाठपुरावो करता. थोडे रिझोल्युशन सरकारान दुरुस्त्यो हाडल्यो पूण त्यो खंयच्या खंय जाल्या. म्हणजे ताणें आतां कितें केलां, जे टेनंट रजिस्टर आसा थंय 31 जानेवारी सुद्दां तुवें आपलें नांव एड करपाक मेळटा, पूण तेजो प्रोसेस सारको घिसाड करिनासा, तेजो मिसयूज चड जाला. म्हणजे तूं टेनंट जी केसी आसा त्यो जायनासतना तुजें नांव घालूंक मेळटा सद्या एज अ वोटर. शेत तुज्या नांवार जायना अजून, पूण तूं यू कॅन बिकम अ मेंबर ऑफ असोसिएशन आनी थंय तूं वोट करूं शकता, थंय तूं ऑफिसर जावपाचें.
पूण थंय कितें जालें लोकांनी मिसयूज केला की एक 20 जाण जर तुजे फॅमिली आसा 20 जाणांनी आपल्या एका शेताचेर सगळ्यांनी नांव घातलें, थोड्याची कोणाचीच नांवां ना, अशें जालां. दुसरें सरकारान हांव जें म्हणटालो अर्जंट रिफॉर्म, एक तो उदळ म्हटलो तो हेजो जो रेट वाडोवपा जाय कामाचो तो. दुसरो तांणी पयलीं हांकां खाजन असोसिएशनाक पावर आशिल्लो की एक 5,000 बी ते मोडूंक शकता, तेजोय तेणी दुरुपयोग केलो. तेणी कितें केलें, नॉट मोर दॅन 5,000 पर डे मोडपाक शकता. ह्या असोसिएशनान कितें केलें, डेली 5,000 काडप, काम आसूं नासूं. 95% अमावंट तांणी वेस्ट केलो. सो ताजेर सरकारान कितें उपाय केलो की आतां 23 तांणी हें काडलें, 24 एक रुल्स काडले दुरुस्ती. तातूंत म्हटलें तुमी फक्त 25,000 काडूं शकता म्हयन्याक लंपसम, 25,000 मामल्यार करूंक. आतां 25,000 काडप एका असोसिएशनाक ओके, पूण जेन्ना एका असोसिएशना कडेन 5 माणसां आसात, आतां तीच आमची गोश्ट आसा. हांगा नेवरा असोसिएशन खूब व्हडलें, 750 कितें तरी हेक्टर मायज आसता, थंय 11 माणसो आसात. म्हणजे अश्यो 2-2 मेळून एक 6-7 कितें पावणे जाता. आतां त्या सगळ्या मनशाची जर देखभाल करता जाल्यार 25,000 म्हयन्याक पावना. सो ताका आमी कितें सांगलें की तूं 25,000 पर मानस दिया. सो तें जर एक करीत आनी हे जर ही दुसरी गोश्ट करीत की GSR रेट वाडयत जाल्यार आयज थोड्यो गोश्टी मातश्यो आटोक्यान हाडूं जाता, पूण ताजेर कंट्रोल आसपा जाय, गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल आसपा जाय. कित्याक खूब टॅनंट असोसिएशन कशा कशी वागतात, पूण थोडे बरें काम करता, आमी तें मानपा जाय. शेतकारूय आसात, थोड्यांक शेत रोवपाक जाय. सो हो सपोर्ट जर आसलो जाल्यार हें रिवायवल जावपाक शकता. आनी ताका लागून बरेच मोठे अशें व्यापक जन आंदोलन वा जन चळवळ, आंदोलन म्हणना पूण चळवळ जावपा जाय, जागृताय जावपा जाय. आता तुम्ही जशें म्हटलें मानसीचो विशय जो आसा तो हांगासर सगळ्यान व्हडलो, कारण तेचे जे अर्थकारण आहा ते येदे व्हडलें अर्थकारण की हांगासर आता खाजन शेतीच्या पेक्षा मानसीच्याच अर्थकारणाक महत्व येयला. आता रिवायवल ऑफ खाजन हाचोच एक दुसरो भाग म्हणून रिवायवल ऑफ ट्रेडिशनल फिशिंग अशें म्हणून पीसी कल्चरूय त्याच बरोबर खाजन शेती बरोबर पीसी कल्चरूय डेव्हलप करपाक मेळना. ना पळय कितें आसा, म्हणजे हो जो विशय आसा न्ही खूब डीप आसा. म्हणजे जेन्ना ही शेताची घडणां खाजन शेतीची हें केली, तेणी कितें केलें, जे मानस आसा ती मानस सुद्दां अमकेच जाय ते सगळे तांचे गणित आसा, इंजिनियरींग एक्चुअली इट्स मार्वल इंजिनियरींग. तितूंतल्यान जी मागीर भितर जी शेतान जी उदकाचो स्त्रोत वयता पोय वा कितें ताजे सायडीच्यानूय आसता. आतां हांगा सुद्दां ह्या आमच्या शेतान दामडाच्या कशें आशिल्लें, मानस जेन्ना येता भितरल्यान उदक येता तेज्या मागीर कुशीच्यान ताका पोंयो आसता, त्या पोंयांतल्यान वॉटर बॅलन्स जाता आनी जेन्ना चड उदक जाता ते तितूंतल्यान थंय वयता, निसरो जाता, तितूनच सुंगटाची बी पैदास जाता. आनी ती एक्चुअली पावताली. आतां 5-5 बी वर्सांनी खांडे बुडयताले, कित्याक ते नुस्त्याक लागून करिनाशिल्ले, एक्चुअली शेतीची फर्टिलिटी वाडपाक. सलायन अशें गेले भितर बाकीचें कितें जालें म्हणटा फर्टायल जातलें शेत म्हणून ते उदक घेताले. आतां ते सगळे सरसकट शेतान फूल उदक भरप आनी थंय सुंगटाची पैदास करप, हो जेन्ना प्रकार सुरू जालो तेन्नाच्यान शेतीचो चड त्रास जालो. आनी सरकाराचोय आज मुख्य हें कितें खाजनाचे हेजेर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो खास करून मानशाच्यो पावण्यो करपाक, ते त्यो मानशाच्यो पावण्यो कश्योच कॅन्सल करूं दिना, तांकां त्यो जायोच. आनी तांणी तें एक सुदारणा केल्या. सुदारणा म्हटल्यार एक दुरुस्ती केल्या की पयलीं जी माणसाची पावणी जाताली ती जर 5 लाख जाली, 5 लाख टेनंट असोसिएशनाच्या बँकेत उरता. आतां तातूंतले 20% सरकाराक दिवचो पडटा. सो हांवें पयर कोत केलें की जितके जर कोटी इतले जर सरकाराक पावणे जाले माणसाची इतल्यो जाल्यार इतले पयशे सरकार, म्हणजे 50 लाख सरकाराक गेल्या फक्त तिसवाडींतले. पयर हांवें पळयल्या 50 लाख सरकारान बांदांक खर्च तरी केल्या ना, ते सांगता हे आमी तितलेय दिना सरकार. सो हे कित्याक लागून करता तुमी? अरे सद्या प्रोत्साहन आसा, हे कितें आसा तें बेगीन वांटोवपाची, वयल्यान हे आनीक पयसो करता. आनी जर चेअरमनान वा कोणेय मागणी केली की ना अंदू मातशे पावणे करूं नाकात, आमी शेत सुकयतात, शेत मानसो बंद करून जाय, घाणो म्हणटा तो बी, सरकार परमिशन दिना. तो म्हणटा एज पर ते डिस्चार्ज जॉयंट डिस्चार्ज टेनन्सी एक्ट कितें आसा त्या प्रमाणे तुमी मानशाची पावणी करूंकूच जायी. ती पावणी जर तुमी करिना जाल्यार सगळे शेतकारांचे परमिशन हाडूं जाय. आयज शेतकारूच येतना तूं परमिशन खंयचो हाडटलो? सो सरकाराचो हेतू कित्याक तो फक्त कित्याक हे खंय तरी मामलेदार ऑफिसांनी वयल्या ऑफिसांनी खंय तरी हितून हे उदक हे जे आसा ते मुरता आनी तांकां इंट्रस्ट आसा ह्यो पावण्यो करपाक, शेताचो प्रमोशन करपाक ना. सो तेजेरूय मातसो कंट्रोल हाडपा जाय. आनी जर खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड जालो म्हणजे त्या विशयाचेर जर आमी आयले जाल्यार आतां पळय PDA आसा आनी कसलो CRZ तसोच जर खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड जालो जाल्यार
सगळ्या ह्या संस्थाचे प्रतिनिधी, सगळे सरकारी हेचे प्रतिनिधी थंय आसपा जाय, एक्सपर्ट आसपा जाय, डिसिजन मेकिंग फास्ट जावपा जाय. आज डिसिजन कसो जाता, हांगा जर बांद फुटलो जाल्यार तो बावडो चेअरमन, सेक्रेटरी मामलेदारा बरयता, मामलेदार सॉयल कन्झर्वेशना बरयता, ते येतले हांगा येतले, एस्टिमेट करतले, तो एस्टिमेट अप्रूव करतले, ताजो फंड सँक्शन जातलो, त्या म्हणसर उदक व्हांवता. अर्जंट जर बांद जर तूं हें करतलो, अर्जन्सी आसा न्ही तेका, बांदाचो बारीक सुद्दां एक हें जाय जाल्यार तेजो भोव जातकूच बांद मोडटा थोडे तेंपाक, त्या म्हणसर सगळी डॅमेज जाता. आतां इथं आदोशेचे बांद फाटल्या तेंपाक तेणी कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, कॉन्ट्रॅक्ट घालतना ते उदक खूब व्हांवतालें, तिन्ना मोडून गेलो व्हांवून, परत करता. बरोबर. प्रॉब्लेम कितें जाता, ही टॅक्नॉलॉजी होता आमी जी म्हणटाले, जी हांगसरली न्ही, स्थानीक न्ही, कॉन्क्रीट घालप, माती घालप. आतां थोडे बांद, हो सुद्दां बांद दिसता पळय तुका थंय, तेजेर चड मातयेचें प्रमाण आसा, चिखल ना. पयलीं जे चिखलाचे बांद आशिल्ले तशें ना, आनी माती जातकूच ती परत उदक तितून वयता आनी परत ते मोडटात. हे चिखलाचे बांद तशें नाशिल्ले, तेका भोव पडटाले कुल्ल्याचे बी हेका लागून, पूण तेजी टॅक्नॉलॉजी जी आशिल्ली ती परत तेच चिखल काडून भितर घालताले. आतां तुका माती हैसर रावचें पडटा. खूब फावटी हांगा JCB बी गेला न्ही, परतलो मागीर, कित्याक ते फुडें वाट नासता सारकी. सो ह्यो गोश्टी ज्यो जाता पळय न्ही, म्हणजे सरकारान एक एक्सपर्ट पॅनल करून हे स्टडी जर करीत. आतां एग्रीकल्चर पॉलिसीन सुद्दां हांवें पळयलें, खाली 2 पानां आसा खाजन शेती, चॅप्टर 9 म्हणटा, हांवें चॅप्टर 9 मुद्दाम वाचलो, चॅप्टर 9 2 पानां, आनी दे आर लुकिंग एट खाजन सिस्टम एज वॉटरशेड प्रॉब्लेम. म्हणजे अरे खाजनाचो अर्थ कितें, तुमी कितें वॉटरशेड अशें म्हणून, म्हणजे ते उदक थंय आसा, ते उदकाचो आमी जलाशय करून, ही तुमची पद्दत म्हाका काय कळना की सरकाराची कशी कितें इंटेन्शन आसता हेजेर. म्हाका दिसता रामराव बाब, खाजन म्हणटात ती मूळ गोंयकाराची वळख, म्हणजे गोंयकार म्हणून जी वळख निर्माण जाल्या, त्या गोंयकारा बरोबर खाजन हाची वळख आसा. 3,500 वर्सां पयलींचो हो इतिहास आसा. आणि महाराष्ट्रान वयतकूच आमी जशे व्हडले व्हडले किल्ले पळयतकूच अजाप करतात पळय, तशे हांगासले खाजनाचे बांद आणि ज्या पद्दतीन त्या वेळार तंत्रज्ञान त्या लोकांनी वापरून खाऱ्या उदकाच्या मदतीन शेतां फुलोवपाची जी कामां केली, ती जर पळयत जाल्यार तो एक चमत्कारूच. ह्या चमत्काराचे जतन जावप हे खूब महत्वाचे, खूब गरजेचे. कारण खाजन उरलें, जो मेरेन खाजन उरतलें तो मेरेन गोंयकार उरतलो. ज्या दिसा खाजन सोंपलें त्या दिसा गोंयकार सोंपलो. इतलो नात्याचो, रक्ताचो संबंद ह्या खाजन शेतीचो आणि गोंयकाराचो आसा. विष्णू बाबाच्या कवितांतल्यान, विष्णू बाबाच्या भाशणांतल्यान खाजन म्हणटा ते सदांच आमी आयकलां, पळयलां, आणि खाजनाचें महत्व हे विष्णू बाबान विधानसभेन आसतनाय आमकां सांगलेलें आसा. ह्या खाजना कडेन कोणी तुमी भायलो केदोय व्हडलो एक्सपर्ट हाडलो म्हणून ह्या खाजन तंत्रज्ञानाचो अभ्यास ना जाल्यार सोद ताका लागपाक शकना. हांगासरले जे जाणटे जे कांय प्रमाणात उरल्या, त्या सगळ्या जाणट्यांक घेवन, हांगासरल्या गोंयच्या लोकांक विश्वासान घेवन ह्या खाजन शेतीच्या रिवायवलाचो प्लॅन हो तयार करचो पडटलो. तो जर प्लॅन तयार करूंक ना जाल्यार भविश्यान ही खाजनां म्हणटात ती दुसरे कन्वर्जना खातीरचें एक व्हडलें भांडार थारतलें. आणि ह्या चिखलांतल्यान, खरी म्हटल्यार ही शेतां, ज्या शेतांतल्यान आमच्या जाणट्यांनी आपलें रक्त आटोवन हें गोंय तयार केलें, हें गोंय उबारलें. पोट, गोंयकाराचें पोट हे थेट खाजन शेता कडेन संबंद आसा. कारण ह्याच खाजनांतल्यान जी पिकावळ येताली, त्याच पिकावळींतल्यान गोंयकार हो उबो जाल्लो आसा. म्हणटकूच खाजन वाचोवप म्हणजेच गोंयकार वाचोवप. आणि त्या खातीर ह्या खाजन वाचोवपाच्या बाबतींत एक वेगळो लढो हो सुरू जावचो पडटलो. आणि ह्या लढ्यान जे जे टॅनंट आसात, जे जे शेतकार आसात खाजन शेतीचे, त्या शेतकारांनी, तांच्या भुरग्यांनी हेच्या खातीर म्हाका दिसता पुढाकार घेवचो पडटलो. तशी इच्छा शक्ती आसपी एक तरी लोकप्रतिनिधी आमचो ह्या विधानसभेन आसा काय, असोय प्रश्न हो हातूंतल्यान निर्माण जाता. कितेंय जावं, पूण सरकारान खाजन डेव्हलपमेंट बोर्ड स्थापन करपाक जो होकार दिला, ते म्हाका दिसता तातूंतल्या तातूंत एक पॉझिटिव्ह सायन आमच्यान म्हणपाक जाता. हो बोर्ड बेगींतल्या बेगीन सरकारान सेटअप करचो. पयलो सायंटिफीक पद्दतीन, एनवायरमेंटल पद्दतीन, क्लायमेट पद्दतीन ह्या सगळ्या खाजनांचो गोंयच्या साबार पद्दतीन अभ्यास करून एक डॉक्युमेंट तयार करचो. ज्यो खाजन आतां हांगासर आमी पळयत गेल्यार दीस इज बियॉन्ड, म्हटल्यार हें खूब बियॉन्ड करेक्शन जाल्लेलें आसा. पूण कांय खाजन शेतां ही आत्तां खंय तरी पाड पडपाक सुरू जाल्यार, ती जर आमी आतांच जर इंटरव्हीन जायत जाल्यार ती खाजन शेतां वाटोवपाक जाता. अशा पद्दतीन फेज मॅनर जी शक्य आसा ती पयल्या
फेसीन कवर करून मागीर जेन्ना सामकी इबाडल्या ती लास्ट टप्प्यान जर घेत जाल्यार निश्चितूच खाजना वाचोवपाक जातात. पूण त्याच्या खातीर जाय ती इच्छाशक्ती. ठराव संमत करून सरकारान इच्छाशक्तीचेर पॉझिटिव्ह सायन दाखयल्या. ही पॉझिटिव्ह सायन आनीक दुपट पॉझिटिव्ह सायनीन परिवर्तीत जातली आणि खाजनाच्या संदर्भात सरकार बऱ्या तरेन विचार करतलो अशी अपेक्षा आमी करया. रामराव बाब, तुमचे खूब खूब धन्यवाद, आभार. आणि खूब बरें दिसलें. म्हाका दिसता ह्या गांवांत तुमच्या डोंगरे येयल्या उपरांत गोंय म्हणटात ते कितें हाचें दर्शन ह्या तुमच्या गांवांत जाता. अशेंच गोंयांत खुबशे गांव आसात ज्या गांवांनी वचत जाल्यारूच कळटा की गोंय हें नेमकें कितें. म्हाका दिसता ह्या आमदारांनी फॉरेन टूर करच्या पेक्षा ह्या गांवांनी जर भोंवत जाल्यार तांकांय खंय तरी दिसतलें मनांतल्यान ना आमचें गोंय आमकां सांबाळपाक जाय म्हणून. गांवांनी जर आमदार वचत जाल्यार गोंय नक्कीच सांबाळपाक जाता. देव बरें करूं. देव बरें.